आधी आम्ही बुकार मात्र सैतान देवसार आणि केल्या आता तशें न्ही आता सैतान देवसाराक बोलसार घेवनच तुमकां कळून असो करो एक सैतान आमच्या बोलसांत आसता कोण कशें पळयता म्हाका कळीत ना आनी एक देवसार घरांत आसता आमी रातच्या वेळार या पुसत आसतना पळोवचो तांतू बरें आसा वायटय आसा पूण आतांच्या काळाची मनशां कित्याक चड इम्पॉर्टन्स दितात गोतुना पयशांकी मनशांकी म्हाका गोतुना पूण तुमकां कळीत आसा खंयचे गरजेचे पयशेगी मनशांगी म्हूण आमकां सर्वांक मनशां गरजेची आदल्यान मनशापण गरजेचें तो मोग तो मैपास गरजेचो त्या देखून मनीस एक वैद जाल्यार श्रेश्ठ व्यक्ती जाल्यार श्रेश्ठ तांणी मास कार्या केल्यार जाल्यार मोगा वरवीं भावार्था वरवीं भरवशा वरवीं आनी देवाच्या कृपे वरवीं कसली कृपा हांव तांकां ह्या बागराळ्या सुवाळ्यार मागता ह्या बागराळ्या जोड्याक मानेस मास्तर आनी मानेस कल्लाक तुमच्या 50 वर्सांच्या सोबेत काजारी किजे खातीर आमी व्हडा संतोशान देवाक अर्घां पाठयता ह्या बांगड्याऱ्या लग्ना दिसाच्या बागी सुवाळ्यार देव तुमचेर खूब विस्नार आशिर्वादां बेसांवांची रास ओतूं आनी नेण्यांनी बरों तुमच्या फुडल्या दिसांनी देव तुमकां बरी भलायकी संतोश समाधान फावो करूं मोगा सवें तुमकां बांगराळ्या दिसाचे शुभाशय पाठयता परजोळपी जिणी तुमची जावं ती सुखा संतोशाची मोगा सागर वळोवपी तुमची जिणी नंदन जावं दी सुरेस्पर देव तुमकां सदां राखोव दी आनी सांबाळूं दी आनी हांगासर आसलेल्या आमी सर्वां तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन तुमकां रास रास उल्हास पाठयता आनी शाबास म्हणटा अशेंच तुमी मुंदार करूं आसा तुमकां प्लॅटिनम जुबल्यो मागीर ताच्या उपरांतय थोडीं वर्सां मेळो दी म्हूण आशो तुमकां बरें मागता तशेंच पास्कालामाक 80 जाली आनी स्टेल्लाक 75 जाली कळटा की तुमकां ताणें कांय 60 आनी 50 म्हणटी तशें आसात आदीं तशींच आशिल्लीं आतांय तशींच आसा इल्लो रंग बदलला तितले